लोकशाहीन प्रत्येकाक खंयूय निवडणुकीक उबो रावपा खातीर अधिकार आसा आनी अधिकार दिल्लो आसा. आज हांव एकूच गोश्ट तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. मतां कोणी छापून दवरले ना. हें प्रत्येकान लक्षांत घेवपाची गरज आसा. एकदां न्ही, दोनदां न्ही, 3 फावटी पराभव स्विकारलेलो आसा. मुखावेलें तुमी तांकांच विचारचें. आनी एक गोश्ट हांव लक्षांत दवरपाक सोदतां की आमी एकाच सरकारान आसा. एका सरकारान आसतना अशे तरेचे स्टेटमेंट करप हें योग्य न्ही. हेंवूय तांकांय कळपाची गरज आसा. हांव तेजेर कांय उलयना. निवडणूक जेन्ना येतले पळय न्ही, त्या वेळाचेर कोणाची 250 मतां, कोणाची 500 मतां आसा पळय न्ही, ताचें गणीत त्या वेळाचेर पिळोळकार दितले. आनी पिळोळकार रावल्यात हिशोब घेवपा खातीर. तृणमुलाचे 5000 म्हयन्याचे जे फॉर्म्स जे आशिल्ले पळय न्ही, त्या फॉर्म्साची वासपूस करपाकूच राविल्ले आहा. त्या दिसाची वाट पिळोवची आनी खास करून महिला भगिनी राविल्ल्यो आसा. तांकां वाट पळोवं न्ही. आमी वाट पळयतात 2027 किंवा 2000 केन्ना इलेक्शनाक. तुम्ही म्हटलं की ते आता सरकारान आसा, पूण ते म्हणटा की 27 ते अलायन्स म्हणून पार्टनरा वांगडा तुम्ही फायट करतात. तरी आसतना ते तुमचे प्लेसीर कॅन्डिडेट जे वेळाचेर सरकारान रावून अलायन्स पार्टनर सुद्दां असले स्टेटमेंट जर करतलो जाल्यार सरकारांच्यान भायर सरपाचें आनी स्टेटमेंट करपाचो हो म्हजो निर्वाळीचो सल्लो आहा. कारण भारतीय जनता पक्ष आनी म्हाज्या पक्ष श्रेश्ठीन सुद्दां हेजी नोंद घेवची, हेजी दखल घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आहा. कारण दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम ही हॅज मेड द स्टेटमेंट. ही हॅज मेड द स्टेटमेंट सिन्स बरेच फावटी केल्ले आसात. पण आमी असले गोश्टी केल्ले आसा. आय ऑलवेज लायक टू एक्सेप्ट द चॅलेंजीस. दॅट्स ऑल. तुमकां अलायन्स जाय काय नाका? आता कांय तो हांव करपाक सांगपाक शकना. इट इज आमच्यो पक्ष सृश्टी जी आसा पळय, दे आर गोईंग टू टेक दिस. थँक्यू. तुम्ही सर मागीर मडकय भितर अशें वचपाचें? राजा, हांव तुका आजूच सांगता, म्हजी पॉलिटिकल जर्नी तुका एखादी खबर आसतली. आसा मरे खबर आहा? यू नो व्हेरी वेल. सो तूं तेजो अर्थ काड कितें आसा तें. हांव म्हणपाक शकता हांव आख्खे गोंयच्या मतदारसंघात निवडणुकीक लागून निवडून येवपाक येता. तें जाता तशें कांय ना न्ही तशें तें. उलोवपा खातीर खूब जाणां खूब उलोवपाक शकता. पूण कशें आमकां आमी काम करता, आमकां काम करूनी. आमदार म्हणून आसा, आमदाराचे जबाबदारी कितें आसा ती आमकां करूनी. निवडणूक येतात तेन्ना निवडणुकीचे गणीत वजाबाकी करुया. दॅट्स ऑल. थँक्यू.